आमकां खूब बरें दिसता कारण आमचे खुबशे विशय जे आसा ते मांडपाक मेळटले. गोंयचे आयज तुमी पळयत आसतले गोंयांत कितलेशे इश्यू आसात, खुबशे गोंयकार जे आसा ते आमकां मेळपाक येयले, आमकां तेंच्यांनी आपणाचे प्रॉब्लेम्स आसा ते सांगलेले आसा आनी ते आमी आयज ह्या विधानसभेंत आमी जातूंत मांडटले. ओके, तुमी ऑपोजिशन आसा ते सगळे एक आसा काय तूं सेपरेट आसा? पळय कशें आसा, आमी ऑपोजिशन एक आसा सेपरेट आसा अशें कांय ना. आनी ऑपोजिशन म्हटल्यार कितें, आमी जो रुलींग पक्ष आसा हेचेर धाबो बोलपाक जाय आनी तेंची जी कामां आमची जावं ना गोंयकारांची ती मांडपाक जाय. आतां आमी पयलूच सांगलेले जेन्ना हांव भितर जालो तेन्ना की रेवोल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो हांव एकूच एकमेव आमदार आसा आनी इंडिपेंडंटली आमची जी आयडियोलॉजी आसा ती आयडियोलॉजी घेवन आमी फुडें वयतले आनी विथावट एनी कॉम्प्रोमायज ते आमी घेवन फुडें वयतले. आतां फाल्यां तितून बाकीचे ऑपोजिशन आमदार सपोर्ट करतले ना करतले ते तेंचेर आसा, पूण आमी आमचो जो मुद्दे आसा ते मांडपाक आमी फुडाकार घेतले. तुमी म्हटले लोक सगळे मेळपाक येतात, मेजर इशू असो गोंयचो तुमी कितें घेतल्या? मेजर इशू म्हटल्यार खुबशे मेजर इशूज आसा. आतां पयलू म्हणजे तुमी पळयता आसतले लँड ग्रॅबिंगाचे खुबशे मॅटर्स आसा आनी ते मॅटर्स खंय ना खंय आमकां हायलायट करपाक जाय आनी खंय ना खंय सरकाराच्या दृश्टिकोनान हाडपाक जाय. तशेंच मुणकारेल कायद्या प्रमाणे म्हटल्यार कितल्योश्यो पेंडींग केसीस आसा ह्योय आमकां खूब जाणांनी सांगले की आजून पर्यंत त्यो क्लियर जाल्ल्यो ना. आनी विधानसभेन म्हाका दिसता खूब फावटी हेजो भाशणां जाली की आमी बेगीनच्या बेगीन ते क्लियर करतले, मात आजून पर्यंत ते जाल्लें ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले बाकीचे जॉब एम्प्लॉयमेंट जनरेशनाचेर खुबदां सरकारान तरी म्हाका दिसता खूब फावटी सांगलें की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता गोंयकारांक दिता, मात म्हाका तरी दिसना आजून पर्यंत त्या पद्दतीन एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाल्लें आसा. आनी ह्या मुद्द्याचेर आमकां खंय ना खंय खोलायेन उलोवपाक जाय. आनी बाकीचे तुमी पळयला आसतले आयज कितें कंडिशन जाल्ली आसा ती गोंयान आनी ती कित्याक लागून जाला, इट इज मॅन मेड डिजास्टर जाल्लो आसा आनी हो मॅन मेड डिजास्टर कित्या खातीर जाला तो एक्सपोज करतले आमी सरकार.